मावशी वाठारांत नाल्यांत कोयर साचून उरिल्ल्यान सगळें उदक रस्त्यार व्हांवून येता। उदका पोंदा रस्तो गेल्ल्यान गाडी चलोवप्यांक अदमास येना, जाका लागून अपघात जावपाची शक्यताय न्हयकारूं येना। देखून थळाव्या लोकांनी घरांतलो कोयर जो आसा तो नाल्यांत उडोवचे न्हय अशें आवाहन सरपंच सुधा देसायान केलां। सगळे लोक हांगा हाडून कचरो घरातलो कचरो पॅम्पर्स सॅनिटिकेट सगळे हाडून आपयता आनी ते सगळे ब्लॉकेज जाला। आमी हेज्या पयलीं क्लीन केल्ले ते, पूण परत लोकांनी परत हाडून हांगा उडयले आनी परत ब्लॉक जाला आनी उदीक इतलें आसा। आमी काल 3 वरां आमी हे काडपाक ट्राय केल्या, पूण तें आमकां पॉसिबल जावंक ना। हांव लोकां कडेन इतली रिक्वेस्ट करता की आमी हे काडटलींच, पूण मातसो पावस कमी जावं न्ही, कित्याक हो उदक हांगा उरता आनी सगळ्या लोकांक प्रॉब्लेम जाता कित्याक गाडयो काडपाक कितें हांगा कळना ते लोक तितून उदकासून गाडयो काडटा आनी खूब प्रॉब्लेम जाता लोकांक। हांव फक्त लोकां कडेन इतली रिक्वेस्ट करता की घरांतलो जो कचरो आसा न्ही तो हाडून तुमी हांगा उडोवनाका, इतली रिक्वेस्ट तुमकां करता। हय, आमी हे पावसाक सगळें क्लीन केल्लें, उजो घातलेलो सगळें क्लीन केलें, परत लोकांनी हाडून हांगा हें केलें आनी परत ब्लॉकेज जालें आनी भितर 2 हेजी कनेक्शनां आसा ताका लागून आनीक ते ब्लॉक जाले। हांव फक्त इतलेंच म्हणूंक सोदता की हे आमी जे क्लीन करता आमी ना न्ही, पूण लोकांक इतली रिक्वेस्ट करता की परत तुमी हे हांगा करूं नाका।